नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, जेन्ना एखादी राजकीय घडामोडी चलता तेन्ना सगळ्या गोंयकारांचें लक्ष त्या घडामोडीचेर आसता आनी त्या घडामोडीच्या निमतान जे लोक तातूंत इन्वॉल्व आसता तांचेरय लोकांचें बारीक लक्ष आसता, बारीक नजर आसता. पयर जाल्ल्या विधानसभा अधिवेशनांत त्या काळांत म्हणजे एक सादारण आठवड्याचें अधिवेशन आशिल्लें. त्या काळांत एकूण लोकांचें, गोंयच्या जनतेचें लक्ष हें विरोधी बांकड्यांचेर चड आशिल्लें. सरकाराचेर आशिल्लेंच, पूण विरोधी बांकड्यां वयल्यान जे विरोधक कशें काम करता, सरकाराक कशे प्रश्न विचारता, सरकाराक कशें कोंडीत धरता आनी सरकाराक खंयच्या प्रश्ना वयल्यान अडचणींत हाडटा हाचेर तें बारीक लक्ष आशिल्लें. ह्या सगळ्या मजगतीं एका मनशाचेर चड लोकांचें लक्ष दिसतालें, तें विजय सरदेसायाचेर. विजय सरदेसाय गोवा फॉरवर्डाचो लिडर, विरोधी आघाडीचो एक म्हत्वाचो घटक, एक स्तंभ म्हणल्यार जाता आनी जाका विधानसभा बरे तरेन कळटा, जाका आपले विशय बरे तरेन मांडपाक कळटा आनी जो बरे तरेन सगळ्यो गोश्टी आर्टिक्युलेट करपाक शकता, जाणे करून सरकाराचेर तो चेपण हाडपाक शकता. पण ह्या वेळार विजय सरदेसाय सदांचो दिसलो ना अशें खुबशे जाण आतां म्हणटा. आनी आमच्या लक्षांत एक गजाल आयली की विजय थोडो मायल्ड जालो काय कितें, आनी तें जावपाची कारणां कितें. कांय लोकांनी अशें सुद्दां प्रश्न विचारले, अरे विजय कित्याक प्रश्न विचारना, ज्या प्रश्नाचेर ताजी हुकूमत आसा, ज्या प्रश्नाचेर ताचो कमांड आसा, ते प्रश्न सुद्दां विजयान त्या पोटतिकेन मांडले ना, कारणां कितें. आनी हें सगळें सुरू आसतना म्हणजे ही कमतरता पळयतल्यांक दिसतालीच, पत्रकारांचें तें लक्षांत येतालें, पूण ताची कारणां कितें, ही कारणां ही कळनाशिल्लीं. आतां हें सगळें सुरू आसतना मायकल लोबोन मदीं एक स्टेटमेंट केलो की विजय सरदेसायाक आमी ऑफर दिल्या, म्हणजे BJPन ऑफर दिल्या, तूं आमचे वाटेन यो. आतां पक्षान यो काय तूं सेपरेट राव आनी आमकां सपोर्ट कर, अशें कितें आशिल्लें काय कितें, पूण तें क्लियर जावना. आनी मायकल जेन्ना तें सांगतालो तेन्ना तो कॉन्फिडंटली सांगतालो. विजयान ताजेर आपली कांयच प्रतिक्रिया दिली ना. लोक अपेक्षा करताले की विजय ताजेर कितें तरी उलयतलो म्हणून, पूण विजय उलयलो ना. दुसऱ्या काय तिसऱ्या दिसा विश्वजीत राणे, जो राज्याचो TCP मिनिस्टर आसा, वादग्रस्त मिनिस्टर, ताणें परत ताचेर जेन्ना त्या बर्च्याच्या विशया वयल्यान युरी आलेमावान जेन्ना जबरदस्त हल्लो केलो, वेगवेगळे प्रश्न विचारून ताका बेजार केलो आनी तातूंतल्या कांय प्रश्नांची जेन्ना उत्तरां, ताची जाप दिवपाक विश्वजीत राणे शकनाशिल्लो किंवा बाकीचे सरकारांतले मंत्री ताचेर जाप दिवपाक शकनाशिल्ले, तेन्ना विश्वजीत राणे युरी आलेमावाक म्हणपाक लागलो की निमणो तूं एकटोच उरतलो, हे सगळे आमचे बरोबर आसतले. हातूंत हे सगळे आमचे बरोबर आसतले अशें जेन्ना तो म्हणटालो तेन्ना विजय सरदेसाया कडेन सुद्दां ताणें ताचे कडेन बोट दाखोवन सांगलें की हो सुद्दां आमच्या वांगडा आसतलो, हो आमचो मनीस, हो आज ना फाल्यां आमच्या बरोबर येतलो, तूं मात एकटोच उरतलो. आमी विजया कडेन पळयताले, लोक विजया कडेन पळयताले की विजय ताचेर कसो रिएक्ट जाता, विजय ताचेर कशें रिएक्शन दिता. पूण विजयान कांयच रिएक्शन दिलें ना. हाचो अर्थ कितें? खरें म्हणल्यार विजयान उबो रावन सांगपाक जाय आशिल्लें की आपूण तुमच्या वांगडा येवपाक उत्सूक ना, आपूण विरोधी बांकड्यांचेर आसा, आपूण सरकाराचो विरोधक आसा, सरकाराच्या वेगवेगळ्या भुमिकांचेर, वेगवेगळ्या तांचे जे कितें धोरणां आसा आनी सरकारान घेतिल्ले निर्णय आसा ताचेर आपूण कडाडून टिका करता आनी ह्या फुडें सुद्दां तशीच टिका आपूण करतलो. आपूण तुमच्या वांगडा येवपाक शकना, तुजे मार्ग वेगळे आसा आनी आपले मार्ग वेगळे आसा, हें ताणें उबें रावन थंय स्पश्टपणान सांगपाक जाय आशिल्लें. पूण विजय उलयलो ना. विजयान कांयच आपलें रिएक्शन दिलें ना. विश्वजीत मात जणू काय आपूण तो स्टेटमेंट करून मास्टर स्ट्रोक मारला आनी सगळे जे कोण विरोधी बांकड्या वयल्यान जांची अपेक्षा करता लोक, तांकां आपूण तांची तोंडां बंद केल्या, तांकां आपूण शटअप केला
अशे तरेचे ताच्या तोंडार एक तरेचो आत्मविश्वास दिसतालो विश्वजीत राणेच्या. विजय ओगीच रावलो. लोकांच्या मनात अनेक प्रश्न उपस्थित जाले, कितें चल्लां? हो खडेगाठ विरोधक, हो सरकाराचेर टिका करता, हो सरकाराचेर आरोप करता, सरकाराक वेगवेगळ्या तरेचे हो प्रश्न विचारतालो. विश्वजीत राणे इतलो जेन्ना लूज स्टेटमेंट करता की हो आमच्या वांगडा आसतलो, हो आमच्या वांगडा आसा, आमी ताका ऑफर दिल्या, तो आमच्या वांगडा येतलो, अशें जेन्ना स्टेटमेंट करता तेन्ना विजयान खरें म्हळ्यार ताका शटअप करपाक जाय आशिल्लो आनी सांगपाक जाय आशिल्लें की तुज्या वांगडा येवपाची आपली अजिबात इच्छा ना. कारण तुमी आतां मेरेन जो घोळ घातला लँड कन्वर्शनाचो आनी बाकीचो सगळो राज्यांत, ताच्याशी आपूण सहमत ना, आपणाक ती गोश्ट मान्य ना आनी आपूण सरकाराचेर ताजे वयल्यान टिका करतलो, सरकाराक ताचे वयल्यान आपूण प्रश्न विचारतलो. विजय कांयच उलयलो ना. आतां हें सगळें सांगपाची पार्श्वभुमी अशी की आतां 2027चें इलेक्शन हें सादारण 1 वर्साचेरच उरलां तशें, आनी 6 म्हयने सादारण जर तयारीचो भाग जर सोडलो जाल्यार फुडले 6 म्हयने जे आसतले ते सगळे इलेक्शनाच्या त्या सगळे धामधुमीत ते 6 म्हयने कशे वतले तें कळचें ना. तयारी खरी म्हणल्यार आतांच्यान ती सुरवात जावपाक जाय आशिल्ली. ती तयारी ही खंयच दिसना आनी ती जेन्ना तयारी कडेन आमी पळयता किंवा तयारीचो आमी विचार करता आनी कोण खंय आसतलो अशें जेन्ना आमी विचार करता तेन्ना परत एकदां लक्षांत येता आमच्या किंवा एक विचार आमच्या तकलेंत येता की हे आतांचे जे विरोधक आसा ते खरेच विरोधक म्हणून काम करतले काय कितें. प्रश्न विजय सरदेसायाचोच आसा. विजय सरदेसाय हो विरोधक म्हणून इलेक्शन लढयतलो काय कितें ह्या सरकाराच्या विरोधांत, BJPच्या विरोधांत. पूण ह्या प्रश्नांक स्पश्ट अशें कांय एक दुसर अशें एक चित्र आसा, तें स्पश्ट जायना आनी ते जेन्ना ताचो चड बारीक विचार करता तेन्ना परत एकदां 2017चें इलेक्शन लोकांच्या दोळ्या मुखार येवपाक लागता. 2017च्या इलेक्शनांत काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड हांची युती कांय नाशिल्ली, पूण एक अंडरस्टँडींग आशिल्लें. निवडणूक पूर्व एक अंडरस्टँडींग आशिल्लें आनी हें अंडरस्टँडींग अशें आशिल्लें की हें इलेक्शन तांणी BJPच्या विरोधांत लडयल्लें. जर फाल्यां जिखून आयले जाल्यार ते एकठांय आसपाचे. विजय सरदेसाय, काँग्रेस आनी बाकीचे जे कोण विरोधक म्हणून रावल्ले इन्क्लुडींग MGP. पण लोकांच्यो अपेक्षाय आशिल्ल्यो खूब, लोकांच्यो अपेक्षा वाडिल्ल्यो. लोकांनी BJPच्या विरोधांत मतदान केल्लें. सपशेल BJPचो ह्या इलेक्शनांत लोकांनी पराभव केल्लो 2017च्या. फक्त 13 जाण तांचे निवडून कशे तरी येवपाक शकले. आनी हें सगळें चालू आसतना आतां विरोधकांचें सरकार जातलें अशें जेन्ना लोक म्हणपाक लागले आनी लोक आशेन पळोवपाक लागले, नेमको त्याच वेळार विजय सरदेसायान खंय तरी एक सगळें चित्र पालटून उडयलें. विजय सरदेसाय आपले आनी 2 जे MLA आशिल्ले जिखून आयिल्ले तांकां घेवन तो BJP वांगडा गेलो आनी जी सामकी थीन 1-2 जागांची ज्या जाग्यार डिफरन्स आशिल्लो तो तसोच दवरून कायम दवरून विजय सरदेसाय आनी बाकीचे सगळे सरकारा वांगडा गेले, BJP वांगडा गेले. हो खरें म्हळ्यार एक मोठो धक्को आशिल्लो गोंयच्या जनतेक आनी विरोधी पांकड्यांचेर जे लोक आसा, विरोधी बाजून जे लोक विचार करता सरकाराचो, BJP सरकाराक जाणी उडोवपाचो एक ठाम निश्चय केल्लो त्या टायमार आनी ताणें उडोवन दाखयल्लें. तांकां तांचे सगळ्यांच्या आशेचेर उदक फिरोवपाचें काम हें त्या टायमार विजय सरदेसायान केल्लें. हे वेळार तशेंच कितें जातलें काय कितें असो प्रश्न खुबश्या जाणांच्या परत एकदां आतां मनांत येवपाक लागला. विजय सरदेसाय जेन्ना परब रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मनोज परब हाका घेवन जेन्ना विरोधक म्हणून जेन्ना काम करपाक लागलो, फिल्डांत वचपाक लागलो, टॅक्सीकारा कडेन जेन्ना चर्चा करपाक लागलो, फातोर्ड्याच्या एका फंक्शनांत मनोज परबाक ताणें वांगडा घेवन थंय घोशणा केली. ती जवळपास युतीची घोशणा आशिल्ली. लोक खूश जाले की आसूं कितें जालें तें जालें. 2017 कितें जालें तें विसरपाची लोकांची तयारी आशिल्ली. पण विजय सरदेसायची आतां तयारी तशी आसा काय कितें. ताणें खरें म्हणल्यार ह्या विशयाचेर आतां स्पश्टपणान फुडें येवन ताणें सांगपाक जाय की आपूण कितें जालें
जग आरत्याचें परतें जालें तरी आपूण परत BJP वांगडा वचचो ना, किंवा आतां सद्या ज्या तरेन आपूण विरोधक म्हणून काम करता ती आपली भुमिका कायम उरतली. विजय तें कित्याक सांगना? हो म्हत्वाचो प्रश्न आसा. विजय तें सांगपाक पळयना. नरो वा कुंजरवा अशी भुमिका घेवन राजकारणांत जायना. निदान लोक ते एक्सेप्ट करना. विजयाच्या बाबतींत तर ते लोक करचे ना, कारण आतां सद्या ज्या तरेन गोंय फुडें वचपाक लागलां, गोंय ज्या धोकादायक पद्दतीन गोंयचो जो सद्या प्रवास चालू आसा, गोंयचे ज्या तरेन एक अधपतन जाका आमी म्हणटा, सामाजीक, सांस्कृतीक आनी ओवरऑल पॉलिटिकल अधपतन ज्या तरेन चल्लां, थंय कणखर आनी ठाम अशा विरोधकांची गोंयाक गरज आसा. लोक विजय सरदेसायाक त्या भुमिकेंत अजुनूय पळयता. पूण विजयाचें कितें? विजय ती भुमिका प्रामाणीकपणान पार पाडटलो काय कितें? हो म्हत्वाचो प्रश्न आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो अजुनूय विरोधकाचेच भुमिकेंत आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स चिंबलच्या लढ्यात प्रत्यक्षांत आसा, पूण तांणी तो पॉलिटिकल इश्यू जावपाक दिवना. तांणी तातूंत राजकारण आतां मेरेन तरी हाडपाक दिवना. पूण जे चडशे थंय कार्यकर्ते येतात आनी थंय जे बसल्या तातूंतले खुबशे जाण रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे आसा. बाकीच्या राजकीय पक्षाचे आसूंक शकता, आसा, पण थंय अजून थंय राजकारण येवना. थंय गोवा फॉरवर्डाचे लोक आसा काय कितें? थंय विजय सरदेसाय कित्याक दिसना? थंय विजय सरदेसायाची खरें म्हळ्यार गरज आशिल्ली. ते दिसा जेन्ना धडक मोर्चा काडलो तेन्ना विजय सरदेसायाचो रोल हो एक्टीव आसपाक जाय आशिल्लो, किंवा ताचे जे बाकीचे पदाधिकारी आसा ते थंय एक्टिवली आसूंक जाय आशिल्ले. कारण MLA अधिवेशनांतच आसतलो, कारण ताका थंय अधिवेशनांत भाग घेवपाचो आसता. पूण ताचो जो रोल आसा, एक्टीव रोल, तो वेगवेगळ्या तरेन दाखोवपाक शक्य आशिल्लो. विजयान तो त्या प्रमाणांत अजुनूय दाखोवना. वेरेज काँग्रेसचो युरी आलेमांव हो आपलो रोल बरे तरेन निभयतना दिसता. एक विरोधक म्हणून ताची कामगिरी विधानसभेंतली ही प्रभावी आसा. बरच्या वयल्यान सरकाराक कठीण प्रश्न हे युरी आलेमांवान विचारले, आनी कितलेशेच प्रश्न जे सरकाराक कठीण वचपाक शकता अशे तरेचे प्रश्न युरी आलेमांवान सरकाराक विचारल्या, आनी ते सरकाराक प्रश्न आवडयना. तो चिंबलकारांचे वाटेन आसा. चिंबला तो अधून मधून वता, तो तांच्या वांगडा बसता. पण हातूंत एक दुर्दैवाची गजाल म्हणल्यार काँग्रेसचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार मात लोकां मदीं केन्ना बशिल्ल्याचो दिश्टी पडूना. तो लोकां वांगडा आसा, लोकां मदीं तो सहभागी जाता अशें दिसूना. धडक मोर्चाच्या दिसा अमित पाटकर खंयच नाशिल्लो. तो कित्याक ना? तो लोकां बरोबर तो कित्याक नासता? तो ह्या मोर्चांनी कित्याक भाग घेना? ताका ताचो आनी कितें वेगळो मार्ग आसा काय कितें असो प्रश्न आसा. आतां युरी आलेमांव आसा म्हणटकच अमित पाटकर एक वेळ सांगपाक शकता की आमची पार्टी भितर आसा, आमचो पार्टीचो तांकां कसल्याच हाज्या शिवाय आमचो पाठिंबो आसा. पण विजय सरदेसाय हो थंय दिसूंक जाय, कारण तो प्रमुख विरोधी घटक आसा. गोंयच्या जनतेच्या मनांत तो विरोधक म्हणूनच आसा. आनी विजयाची कामगिरी जर पळयत फाटल्या एक सादारण वर्सभरांतली ती खूब बरी आसा, किंवा 2 वर्सांतली ताची कामगिरी खूब बरी आसा. विजय फाटीं कित्याक रावता? मायकलाक लागून, विश्वजिताचे बरेपणां फ्रेंडशिपीक लागून, काय आनी कित्याक लागून? कारण 2017च्या वेळार जेन्ना विजय BJP वांगडा गेलो, सगळें जाल्या उपरांत सुद्दां विजय जेन्ना गेलो, मायकलान दावो केल्लो उपरांत, हालीं सुद्दां ताणें दावो केला की आपूण विजय सरदेसायाक तेन्ना फोडलो, आपूण विजय सरदेसायाक तेन्ना घेवन गेल्लो, आनी विजय सरदेसायाक सरकार स्थापन करपाक आपूण हाडलो. तो ताची क्रेडीट घेता. आतां ह्या वेळार तशें कितें आसा काय कितें? मायकल कामाक लागला काय कितें? मायकलान विजयाक कसली ऑफर दिल्या? विश्वजीत राणे जेन्ना म्हणटा की विजय आमचो फ्रेंड, विजय आमच्या वाटेनूच आसतलो, हें कितें प्रकरण? हे गजालीचेर एक स्पश्टीकरण जावपाक जाय. लोक जेन्ना एकठांय येता, लोकांची जेन्ना एक मानसिकता तयार जाता, तेन्ना दुसरो मार्ग हो घेवपाक मेळना लिडरांक. नाजाल्यार ताणें क्लियर सांगपाक जाय की आपूण आयदर हे सायडीन किंवा आपूण ते सायडीन. जर हे सायडीन आसा जाल्यार तो हे सायडीनच आसपाक जाय. ते सायडीन आसा जाल्यारय तो थंय दिसपाक जाय.
पूण एक भुमिका ठाम आनी स्थिर आसूंक जाय आनी ती लोकांक सांगची पडटली की ही आपली भुमिका. मदली भुमिका कोणाक केन्नाच मान्य नासता. आतां पयरच्या झडपी इलेक्शनाच्या वेळार खुबश्यो चुकीच्यो गजाली झडपी इलेक्शनांत युती म्हणून किंवा एक विरोधी घटक म्हणून सगळ्यांच्योच चुकल्यो, खास करून विजयाच्यो चुकल्यो. विजयाच्या उमेदवारांक लागून कारण नासतना 1-2-3 कडेन जे उमेदवार ताणें उबे केल्या, जर ते करूं नाशिल्ले जाल्यार काँग्रेसचे किंवा दुसऱ्या पक्षाचे उमेदवार निवडून येवपाचे. खोर्ली मतदारसंघात ग्लेन काब्राल जो पडलो तो विजयाच्या उमेदवाराक लागून. विजयान थंय आपलो उमेदवार घोशीत केलो आनी ताचो फटको काँग्रेसच्या उमेदवाराक बसलो. नाजाल्यार हो सीट इजिली येवपाचो. ताचो फायदो मात श्रीपाद नायकाच्या चल्याक म्हणजे सिद्धेश नायक हाका जालो आनी तो परत निवडून येवपाक शकलो. आनी कांय कडेन अशे मतदारसंघ आसा ज्या जाग्यार जर विजयान आपलो उमेदवार जर उबो करूं नाशिल्लो जाल्यार थंय सुद्दां हे विरोधी गटाचे उमेदवार निवडून येवपाचे. आतां जेन्ना विरोधक म्हणून जेन्ना लोक अपेक्षा करता, ह्या अपेक्षांक जागचें पडटलें. विजय सरदेसाय ह्या अपेक्षांक जागतलो काय कितें ताणें क्लियर करपाक जाय. लोक रावल्या समजून घेवपाक, कारण 17चो अनुभव हो खूब वायट आशिल्लो. लोकांची मनस्थिती मानसिकता विजयान समजून घेवपाक जाय आनी अशी एक आस्त बाळगुपाक कांय हरकत ना की विजय हो तसो पॉलिटिक्सांत मॅच्युअर्ड आसा आनी तो ह्या हाजेर जे एर आसा ते क्लियर करतलो आनी लोकां मुखार आपली भुमिका स्पश्टपणान ठामपणान सगळ्यांक एक फुडें दवरून एक साक्षीदार दवरून लोकांक जनतेक तो कितें तरी ठाम घोशणा करतलो अशी लोक आशा बाळगून आसा. इश्टानो, आमच्या मनांत जें आयलें तें आमी तुमकां सांगपाचो यत्न केलो. जर तुमकां आमचे विचार पडटा, आमी जें कितें सांगलां जर तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां कमेंट बॉक्सांत नोंदया. आमी ताची जरूर दखल घेतली. धन्यवाद.